आमी जेवणा खाणाक मीठ वापरता. सगळो जरी मसालो वापरलो पूण मीठ घालूंक ना जाल्यार त्या जेवणाक रूच ना. मीठ आमी कितलें वापरता? जेवणाच्या प्रमाणान आमी मीठ वापरता, भोव थोडें. तें भोव थोडें पूण ताचो प्रभाव इतलो पडटा जेवण बरें रुचीक जाता. नाजाल्यार तें अळणी, रूच ना जेवणाक. देखून जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचें मीठ जायात. आनी तुमीच जर अळणी जालीं मागीर खारसाण कोणें दिवची अशें जेजू प्रश्न करता. दिसाक आमकां देवान दिल्लो सुर्य आसा आनी आमकां उजवाड मेळटा. पूण रातीक आदी आमी तेलाचे दिवे वापरतले. आतां 20 दिवे आसात. पूण 20 दिवे गेले जाल्यार आनी इन्वर्टरूय ना तेन्ना आमी कितें करता? आमी मेणवाती पेटयता. काळखांत एक मेणवात भोव थोडो उजवाड दिता. पूण मागीर त्या वातीच्या उजवाडान आमी दुसऱ्यो वाती पेटोवंक जातात आनी मागीर घरांत उजवाड जाता. आमचें जिवीत तशें त्या मेणवाती भशेन ल्हान जायत. पूण जेन्ना ती मेणवात जळटा ती दुसऱ्यांक उजवाड दिता. तशें आमच्या जिवितांत आमी उजवाड जावंक जाय हेरांक. भोव थोडो उजवाड तो जायत पूण तो गरजेचो. ना जाल्यार काळोखूच काळोख आसतलो न्ही. आयच्या वाचपांनी जेजू आमकां हें उगडास करून दिता. आमी मीठ जावंक जाय आनी उजवाड जावंक जाय. आनी आमी कशीं जातलीं? आमचें जिवीत पळोवन आमचे बरी देखींतल्यान आमी हेरांचें मीठ जाता, उजवाड जाता. आनी ही कृपा आयच्या मिसा वेळार आमी मागुया.